प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. किती वर्षां ही शोभी भयणीचो, ही शोभी भयण 12 वर्सां म्हाका वळखता. ना सॉरी 15 वर्सां मायज वळखता म्हाका. आनी ही भुरगीं देवान म्हाका दिना, देवान म्हाका दिना. हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिस्तान देवान म्हाका दिना. कित्याक देव आमचो सगळ्यांचो मोग करता. देव आमचो धर्म चोयना. आमी सगळीं एका मना एका काळजाचेर आनी मोगान वागलोली देवाक जाय. सो ही भयण जेन्ना काजार जालें तेगेलो ते प्रेग्नंट आहलो, डॉक्टरान सांगलें चोय हो भुरगो एबनॉर्मल हा. सो एका संवसारान हाडून फायदो ना. इट्स बेटर टू एबॉर्शन. ओके. सो तेणें म्हाका उगडा आसा 12 वर्सां रातचे तेणें म्हाका कॉल केलो हे भयणी रडोन. आनी मागीर एक मातशें उलोवपाचो एक स्ट्रिक्ट हें आसता, कायदो आसता. सो हें रडोन म्हाका सांगपा लागलें देवान सॉरी डॉक्टरान म्हाका सांगला हो एबनॉर्मल आहा आनी म्हाका हे भुरगो सारको जालोलो ना. हे भुरग्याक म्हाका एबॉर्शन करूंक पडटा, हे भुरग्याक धरून फायदो ना. सो हें रडपाक लागलें आनी म्हाका कडेन एक क्वेश्चन येयलो अधिकाराचो. हांवें हे भयणीक विचारलें तुका कितें केल्लें जाय आनी सेकेंड तुका कितें जाल्लें जाय. हांवें कितें केल्लें जाय आनी तुका कितें जाय. हे 12 वर्सां क्वेश्चन होली स्पिरीट म्हाका उलयत सांगलें. हे भयणीन सांगलें फर्स्ट थिंग म्हाका हो भुरगो जाय, हो भुरगो म्हाका जाय. आनी सेकेंड वर्ड हेणेन सांगलें हे भयणीन म्हाका हांव सोत मागता हो भुरगो मुखार बरो आसतलो म्हणून. हालेलुया. तुमी तेगे चेड्याक चोयला आ तुडतुडी कुडकुडी सारको आसा. सो देवाक ओली हार घालया. आज 12 वर्स जाली, आज 12 वर्स जाली. ते डॉक्टरान सांगलो भुरगो सारको जालो ना, एका संवसारा हाडून फायदो ना. पूण देवान भावत्ता उदेशी हे आवयच्या विनोत्या उदेशी देवान ह्या भुरग्याक सारको केला. आनी देवा मोहिमे पासत हो भुरगो असो जल्मलो आनी देवा मोहिमे पासत देवान भुरग्याक प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी एक गोंयाची उगडास येता म्हाका. एक भुरगे जातोले 14-15 इयर्स मे बी 16 आनी डॉक्टरान स्कॅनिंगाक सांगलें हे भुरग्याले तोंड पिशा भशेन हे ऊंट एश कोन हा. सो तूं चिंत आनी सांग आनी तुका ते भुरगे जाय जाल्यार तेगे पिशा भशेन हे तोंड उदकें आसतलें. ओके. सो ही भयण म्हाका सांगपा लागली. हांवें म्हणलें चोय देवान तुका दिला दोड्ड्यो सांबाळपाकूय जाणा. तुगेलो टर्न फकत भावाक दवरपाचो. तुवें तो विस्वास दवरलो, तो विस्वास डायरेक्ट तूं देवाक दितलें, म्हाका दिवची ना. आनी तूं जो विस्वास चोर देव तुजें सगळें विस्मिता कर. एक प्रॉफिटा कडेन तूं उलयता, एक प्रॉफीट तुका निर्णय दिता, एक प्रॉफीट तुका भावाक दिता, एक तेंको दिता. तुजो विस्वास जो आसा तो दोतराचेर न्हय, हुस्कोतायचेर न्हय, पूण तुज्या दुनिया देवाचेर दवरतो. एंड चिल्ड्रन बेबी तेका एक भुरगें जालें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी डॉक्टर हे भुरगें जालें तेशें डॉक्टर सांगपा लागलो. आनी हांव एक वर जेन्ना तेका ऑपरेशनाक व्हरलेलें हांव एक वर मागणी करी कित्याक हांव देवाक विस्वास जालें. डॉक्टरान म्हणलें चोय एका हिंगा गम्स येवपा ना आनी तेका थिंगा दांतूय आसपा येवपा नाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका हांव जेन्ना एक वर
मागणी करून हॉस्पिटलानूच नील डावन करून हांव पयलें हूंय वयता थिंगा लोकांक कोणा मागणी हाडल्या हांव 2 वरां धरी 2 वरां दिमी घालून थिंग मागणी करतालें एक दीस देवा ताळो येयलो मागीर तुये लोकांचे घरान इतले 2 वरां 1 वरां 3 वरां दिमी घालून मागणी करपाक गरज ना तूं फकत मागणी कर भायर सर तुगेलो जो दिमी घालपा वेळ हा तो म्हाज्या आनी तुज्या भितरूच जायन घ्या प्रेज द लॉर्ड आनी कित्याक हांव जेन्ना दिमी घालून लोकांक घरा 2 वरां मागणी करतालें पयलीं कित्याक आय वॉज नॉट नो म्हाका दिसतालें हांव त्या घरान गेलो म्हाका 2 वरां दिमी थिंगा मागणी घालून करची गरज पूण देव म्हाका सगळें म्हागे एक एक स्टेप देवान म्हाका शिकयलें हांवें केशको फुडें वचोंक जाय कितें करूंक जाय केश कोन मागणी करूंक जाय प्रेज द लॉर्ड आयज कुतूर हांव म्हाका हूंय फंक्शनां आपयलें हूंय हांव चिंतून वचना हांव कितें मागणी करतलें हांव तेणी बर्थडे हांव मागणी करूं आपयलां ना हांव देवाचेर विस्वास घालून हांव भायर सरतां इवन हांव चित्ता दवरी पुतो हांव बरें म्हाका मागणें बरें तकलेन घालपा जाय कितें करपा दवर म्हाका जायतीं कामां पडटा आनी एक टायमार म्हाका न्हेसोंक सुद्दां टायम मेळना तितलें म्हाज्या जिवितांत काम पडटाय म्हळ्यार म्हागे टायम काडून वता पूण तेका खबर ना जाल्यार म्हागे आत्मो देवा हितून बोलो आहा कित्याक तो तानेता भितरल्यान फकत देवा पदवेक देवा मोहिमेक देवा उतराक जेन्ना तुगे आत्मो तानेता देव तुका केन्नाच खाली दवरपा ना रिकामो दवरचो ना तुगे आत्मो उलयत रावतलो देवा विशीं देवा पदवेक देवा उतरां भायर सरतली तुजे भितरच्यान कित्याक आत्मो जाणा तो आसका सुका सोडून विनोदी करता होली स्पिरिट हू इज दैट होली स्पिरिट प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सो हांवें हे पयलीं रडोंक लागली आनी म्हाकोडेन एक ताळो कानार गाजोंक लागलो तुवें हॉस्पिटलान 1 वर मागणी केलें तें हांव तुका फिलीट करूंक दिवपा ना तेगे गमसूय बी आसतले आनी थिंगा दांतूय आसतलो हे तुवें गमसूय हाय दांतूय हाय सगळें आहा आनी बरें आहा देवा कोली हा हालेलुया हालेलुया आनी तुमी जाणा ह्या घरान हे भयणी खुशाल जाता ही भयण भावाक दवरता आनी आयज मेरेन पुतून इतली वर्स जाली 13 आय थिंक 19 इयर्स जाली आमी ओडकोता पूण हे भयणीक म्हाजेर खूब विश्वास प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सो हे भयणी तेगेले हे भुरगे जाल्या ते बातिजा म्हणपा लागले तूं यो आमकां मागणें करपा जाय आनी त्या टायमार आमचे दोशा आनी हे प्रमाणे आमकां बरें दिसना आसलोलें वी वॉज फिलींग गिल्टी लायक कोणागेर बड्डेयाक वचप हें करप कित्याक आमगेली दोशा तेशी म्हाज्या आनी म्हाज्या भुरग्यांची आनी इट वॉज इनकम्प्लीट लायक आय वॉज फिलींग फ्रॉम इनसायड बट तुमी जाणा जी लायफ देव दिता न्हू तो फाकरोयता हूंय ती फाट्या तो कोणाक धापून दवरना हूंय तो पूण ती उजवाड तो फाकरोयता आनी हे भशेन जालें थिंगा सालबीनमा हे भशेन प्रेजंट जाली खरें सांगता हांव तेंगेले घरान इतलो लोक येयता बातिजा आनी जेवण ना उणें हांवें मागेले मागणें केलें लोकांक तेणी स्नॅक दिले लोक थोडो जेवपा लागलो हांवें म्हणलें चल हांव वयता तें म्हाका म्हणपा लागलें लिडिया जेवण इतले लोक आनी लोक जेवण पावपाना मातशें यो आनी मागणी कर हांव गेलें किचनान प्रेज द लॉर्ड कित्याक हांव जाणा आसलो जेन्ना हांव किचनान वयता हें उणेंपण म्हाज्या हातीन गायलां हांव न्हू सायबीन माय म्हाजें सांगाता हें किचनान येता म्हणून प्रेज द लॉर्ड आनी हांवें मागणें केलें जेजू हें जेवण उणें हा आमचे नदरे मुखार आमच्या उण्या भावात उद्देशीत पूण तुजे नदरेन तें जायतें हा आनी तें तूं तुज्या भुरग्यांक वाडलेलें आनी चडलेलें करता आनी सगळ्यांक जेवण तूं दादुशी करता आनी उरलोलें तूं पळयतलें हांवें मागणें केलें एन आय वेंट 5:30 म्हाका हे भयणीला फोन येयलो लिडिया तुज्या मागण्यांनी सगळ्यांक जेवण पाडलें आनी जेवण उरना प्रेज द लॉर्ड ही देवाची पदवी भावात दोतोली
देवाची महिमा पळयतली. God bless you all.